आज आम्ही हंगासर बसला उपोषणा उपोषणा बसपा कारण अशें आसा की 60 वर्स जाले 60 वर्सां भितर जे मुसलमानांचेर जो अन्याय जाल्लो आसा कब्रस्ताना खातीर कितें तो आजून सुटोंक ना. म्हगे म्हणणें हें आसा तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव आमचे आमदाराक बी सांगपाक सोदतां कितें तेय हेजे भितर लक्ष घालपाक जाय कितें. आनी दुसरी गजाल आमकां आमचे जमातीक जेन्ना ही चावी दिल्ली कब्रस्तानाची तर आमचे जमातीक कांय विचारूंक ना खंयचे मुस्लिम कम्युनिटी कोणाक विचारूंक ना म्हणजे तुमी कितें करता ते सारके येता म्हणून. दुसरी गजाल म्हणजे आज महेश हे जे पळय कितें पिशू घेवन बसला तेजे फाटल्यान आमी सदां आसतले हे खातीर हांव आख्खे आमचे मडगांव मुस्लिमांक सावथ गोवाचे जितले मुस्लिम आसा तांकां आव्हान करपाक सोदतां हांव की तेंच्यांनी तेजे फाटल्यान रावन ताका सपोर्ट करचो. कित्याक म्हणल्यार दुसऱ्या कामां तुमी वयता हे काम हो आमचो फंडामेंटल रायट आसा. कब्रस्तान हो आसा इशू हो सगळ्यांत व्हडलो इशू आजून कित्याक जायना आमकां आनी कित्या खातीर तुमी आमकां दिना हे मुस्लिमांक आमचे हांव सांगपाक सोदतां तुमी हेजेर लक्ष घाला कितें आनी मुखार सरा सगळें.